आमच्या सिया गावांत आमच्या समाजांत एक 30-40 वर्सां पयलीं आमी फाटीं गेल्यार आमच्या कुटुंबांनी सकड आमी सांगत आसतल्या मालगडी धरलीं भुरगीं धरलीं ल्हानशा घरा तरी ल्हानशा जाग्यार तरी सांगाताची येतली पूण क्रमेण कितें जालें कोण घेतलो बावडो पावलो मंगळुरांतल्यान बंबय शहराक आनी हांगा जोडच्या प्रास थंय चड जोडूंक जाता हांगा कामावच्या प्रास चड थंय कामावंक जाता देखून हांगाच्या हांकां बॉम्बे आपण व्हरून गेलो आनी सांगा लागलो बंबय सर्ग म्हणून आतां बंबयचो इतली वर्सां काम केल्ल्या उपरांत कोण घेतलो बावडो पावलो घालपाक दुबय आनी तो म्हणलो बंबय मेळचे चिल्लारे कास दुबय मेळटात नोट देखून बंबयकारांक सगळ्यांक दुबय आपण व्हरून गेलो आतां दुबय 12 वर्सां थंय काम केल्ल्या उपरांत तांच्या पैकी एकलो पावलो खंय अमेरिका या कॅनडा या UK या ऑस्ट्रेलिया हांगाचें घालें दुबयचें तुमचे पळय डॉलर हांगा पळय दिराम्स $1 म्हळ्यार कितले गी दिराम्स एक दिराम म्हळ्यार कितले गी रुपय अशें म्हणून सकट गांव सोडून खंय गेल्यात परव गांवाक गेल्यात या विदेशाक गेल्यात तसल्यांक देवाचें उतार कितें सांगता एक घडी आयकुया जाकोबाच्या पत्रांत अवस्वर 4 आनी 13 आनी 14 जेम्स चॅप्टर 4 वर्स 13-14 कितें सांगता जावं पुरो आतां आमी गांवांत आसा पूण हें उतार आमकां पयलें मेळिल्लें जाल्यार आमकां समजा तें देखून आयका आज वा फाल्यां फलाण्या शहराक आमी वेतेल्या एक वर्सभर आमी थंय रावतेल्या एक वर्स काम केल्या पुरो हांगा 10 वर्सां करच्या बदलाक थंयसर आमी काम करतल्या वावुरतल्या आनी व्यापार करून दुडू पुंजयतल्या अशें म्हणटल्या न्हू आयका फाल्यां कितें घडटलें तें तुमकां कळीत ना तुमची जिणी म्हळ्यार कितें थोडोस काळ दिश्टी पडचे फाल्यां कितें घडटलें तें तुमकां कळीत ना तुजी म्हजी मनशाची जिणी म्हळ्यार थोडोस काळ दिश्टी पडचे आनी उपरांत मायाक जावचे दौरे बरी असा बार जाणांक हें कळीत ना आनी एका घडये कितें जातलें म्हळ्यार तुका म्हाका आमकां कळीत आसा एक मनशाचें जिवीत दौरे बरी थोडो काळ कितें जाता दिश्टी पडटा आनी उपरांत मायाक जावचे दौरे बरी ती थोडो काळ दिश्टी पडचे आनी उपरांत मायाक जावचे दौरे बरी ती पूण आज आमी अशें जियेता की संवसारांत तांगा आमी शाश्वत म्हणल्यार बरी एक घडी आमच्या सुडासाक आमी आयडिया 2001 इसवेंत जपानांत सुनामी आयली वय तुमी पळयल्यात गे व्हिडिओ ती सुनामी आयली दर्याची येदी व्हडली लारां येवन बोटी लोटून गेल्यो खारां लोटून गेली कितें व्हडली बिल्डिंगां लोटून गेली मात्र न्ही कितें मनशांनी उबारलेलें सक्कड धर्निसामां केलें खंय गेली गिरेस्तकाय मनशाची खंय गेली मनशाची गिरेस्तकाय आयले वार तें विमान पडलें अहमदाबादांत त्या विमानाचें मोल कितलें म्हणलें चिंतून पळया तेव्हा विमानार पयन करतल्यांनी वेल्ली आली विमानार आसली ती लागेज कसली म्हणलें एक उडास करा ती सोड्या विमान सोड्या लागेज सोड्या त्या विमानार कितलो 260 आनी 7 लोक आसलो कसली येवजण घालून खंय सर्ती वेतली पळया अवचित कितें जालें ना विमान उरलें ना विमानांत असल्यो वस्तू उरल्यो ना विमानांत असले मनीस उरले सक्कड गोबर जावन गेले जाल्यार मनीस चिंता तें तांकां आमकां न्ही तांकां जाल्यार आमकां जाता त्या तांच्या घरा उजो पेटला तर आमच्या घरा पेटता तो पिडेस्त जाल्यार हांव पिडेस्त जाता तो मेला हांव काय मरताय मनशाची चिंता पळया
तुका नायचे शुभ वर्तमान येत वयर बरेल ना लुकाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 12 आणि 13 तावन 21 पर्यंत वयर कितें बरला एक ग्रेस्त पिशाची ओपार पिशो आणि तो कोण ग्रेस्त मनीस